गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी सगळी आहे ना बरी? स्कायला म्हाका मान गेला आणि व्लॉग आयज हांव स्टार्ट करता। त्या फ्लसी मातशी बिजी आहा, म्हाका स्टार्ट कर म्हणपा लागले। आणि सजमता तुमी बरी आहाय मग सगळी? आणि हेचे आमगेले Good morning everyone. I hope you're all doing good and I'm also doing good. ऑलस्टर रिसां करून बसलो सँडविच घेऊन। कसं सँडविच केले ते? Ham with cheese. हॅम विथ चीज हुई तेणे केला किती गायला नी? ओके। आणि आजचे स्कायलो से हाय Good morning. हाय लाउडली हाय माय यूट्यूब फॅमिली कर मुगो ऐकू येना तेंका। कशे आहे तुम्ही? बरे आहे नो? ड्रिंक सोफार बशी आयो। किती उलयत तू? किती सांगता? किती सांगता? यू वॉचिंग टॅप? तो हा टॅप हाडल्यार लागला। सो आता होलस्टार टॅप दिलो न्हू, होलस्टार आता स्टडी स्टार्ट जावपा 10 जावपा जाली आणि सो तेजी ऑनलायन क्लास चलता सो ती स्टार्ट जातली। सो आता तेका टॅप दिलो म्हणटकीर मागीर हेकाय मेळटा। आणि थंय फ्लसी दाखय तांकां कितें करता तें। थंय तुमच्या मोगाचें फ्लसी सदां म्हणून तें म्हाका तुमचें मोगा म्हणून। हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी? आहाय न्हू बरी? आणि आमी आहाय बरी। आयज वॉल्टान काल सांग पळय लागलो तो म्हाका हें कर म्हूण, पोळी कर म्हूण। हांवें थोडे दीस राव मातशी बोज जाल म्हणटरी हें करुया मागीर स्कायलायन टॅप घेवन येयला लॉक कांडी म्हूण। अशें तें काण दिता। आणि हेचंय ते करता पोळे चोय कोण दवरलाय आयज सारके जालें तेगेले, नाजाल्यार पयलीं ना तेगेले मातशे लागताले खरपताले। आयज व्हिडिओ काडपा मग सारके जालें आसता ते। सो ट्राय करून मगे जाताय सारकें आतां नरे वॉल्टर। ट्राय एंड ट्राय टील आंटी सेक्सी म्हणटाय न्हू। आणि हांवूय जाता बरो। सो जायते पण करपा सांगलो तेका, हांवें जायते जाल केले तेणें, पोळे केले नासले म्हणलो पोळे कर आयज। आणि पळय डॉक्टरा अपॉयंटमेंट आहलो गेलो सो 12 तारखेक सांगलो ती म्हाका, बट बेगीन दिलो चेंज केलो परतून आणि पयर दिल्लो। आतां आमी पितली चाव, फ्लसी घालता चाव म्हाका। सो थोडे पोळे केले हांवें तेणें। सो हांव किचनार रावन उलयतां कित्याक तेच्यान वॉल्साची क्लास स्टार्ट जाला आणि आमी चाव पिवपाक बसताय आणि मागीर मेळटा तुमकां चाव बीन। ओके। आणि आमगेलें जालें चाव पिवून आणि फ्लसींचें रांदपा तयार करता। रांदपा तयार म्हणल्यार आयज रांदपा कितें गो? आयज रांदपा जायत दिसांनी आफ्टर 3 वीक्सान आमी बरीं जेयतलीं, ताका लागून आमकां जेवपा मेळनासलें। सान हांव करूंकूय बी वचनासलें। बाजारा वचनासलें, नुस्तें हाडूंक कळनासलें हांवें ताका। म्हाका वयता आनी मागीर व्हिडिओ कॉल करता नुस्तें हें आहा तें आहा करून। ओके। हांव हाडनासलें, हांव हाडटा तें बरें आहा तें बरें आहा काय सो म्हाका व्हडलें नुस्तें हडकोंक कळना, म्हणजे हडकोंक कळटा बट तें फ्रेश आहा काय ना तें म्हाका कळनासलें। मागीर पळय दोतोरागेर सावन येले तरी ताका हें दिली, परमिशन दिली गाडी चलय म्हूण। मागीर खुशाल, मागीर हॅप्पी तें। काल म्हणल्यार म्हाका आडसोर हाडपा रूच येयल्ली म्हाकाय बी। सो कळटींग गेला आनी आडसोर हाडली, मागीर दाखय तांकां हाडलो हाय। आणि हाडटे दिसाक दोन न्हू, एक हायल तेणें फोण सारकें फोण्णा दिलें ना, एकल्यान हायला। म्हाका रूच येयलो आसली सारकी, कितलें म्हारग जाल्यार पासून घेवपा सारकें अशें करून, नाजाल्यार हिंगा वचोन खावपा लागलो हांव। मागीर फॅमिली थिंगा आसता हीच। आणि काल येत्यान मागीर नुस्त्याक घेवन येयली, हें किंगफीश व्हडलो नासलो, धाकटो आसलो तो हें किंगफीश इसवण। सो आख्खो फूल घेयल्लो हांवें। आणि हेचो हेजी कडी आणि फ्राय दाळ आणि हें फ्राय करुया म्हूण, पण तेका दाळ बंदू न्हू। हय तें केन्ना सांगतालें। सो दाळ आनी किंगफीश हाय मो सो पयलीं खाता न्हू आमी, सो तेका रूच येयलो आसली। सो हांवूय कांय वचनासलो, सो जेवण बी मातशें आहलो आहा मुगेलें रुटीन, जेवण जेवपा अशें दिसना। सो फ्रूट खातालो
मातसो वेट मातसो देंवलो आसता मुगलो म्हाका दिसता चड करून कामाचे आल्या मातसो वचून चॅक करता तागडे आहा हिंगा बट काडून बेजार येता कामाचे थिंग मातसो चॅक जाता सद्दां ओके आनी मटन करी केलो आहा तेणें सो कोण येवपा आसली फ्रेंड म्हगेली सो ती चोया येताय जाल्यार सो काल मागीर सांजे वयली केलो तेणी कोडी आनी पुलाव करपा जाय तेका आणि तेका शीत आनी कोडी हेचे हाळटे हांव आनी तो दोगांय शीत आनी कोडी जेवपाचे न्हू रे हय मस्त सारको पेट दिवपाचो 3 विकांनी आमी बरी मस्त जेयतली पयर हाडलो तेणें पूण नुस्त्या आनी गेसो तरी व्हिडिओ कॉल करून दाखोवन व्हिडिओ कॉलाचेर आनी आतां भायल्यानसो थंडाय स्टार्ट जाला विंटर स्टार्ट जाता आतां पडली सगळी ही ते चानी हा दिसपट काय म्हाका खबर ना ते होस्टा एक क्लास स्टार्ट जाली मिस बोर्ड मात्ते गेली आमी होस्टा म्हजी पयली हांव चायनी चोवपा वस ती थिंगेचे टॅबाचेर मिस बोर्ड मारता आनी चानी चोवपा येयली म्हज्या पयली फोनाचेर करी लिव्स म्हगेली जाताय मातशें वाडलाय अशी बरी ओके आनी एक बाबड्या हेजी आतां हाल मातशें बरें नाय हेजी कॅर जायना तितलो सो मुगे केंस व्हडलें आसलो तेन्ना हांव लायतालो केंसां फ्लॉसी कांय लावूं वचना मारता तो दिसा आपल्या खंय कांय केलें ना आयज फेस मास्क मसाज करून घेता कडेन फेस मसाज करून घेता तेका हांव मातशें सो स्क्रब आहा तो लायतालो ना जाल्यार ह्या तेंपार केलो ना तेणी आयज केल्यार दाखयता तुमकां बी ओके सो दाखयत बी म्हणल्यार मागीर रोखडें लायता तें अशें करून ओके सो हय 2 म्हयने पूण जाले आसतले केलो ना ह्या तेंपार कित्याक मातशें हाती हितू आहलो न्हू टेंशना सो तेका लागून हाती म्हणल्यार सांगता तुमकां मागीर थिंग मेजाचेर बसून एक हातीन धरलो हांवें फोन सो त्या होस्टरा क्लास काबार जावन दी होस्टरा म्हणल्यार तेगे आत बोजात काय म्हूण चयतालो काल ते कडेन सुकून घेयला हय आतां बरें जाता काय म्हूण चयता ती होलस्टर खंय दोगांय बेश्ट होलस्टरान हांव चोय केश कोन्न हें कोत्ता होलस्टरा फुलोवप डाडा सांग सूप करपी म्हूण आनी काल मुको हॉटेल चिकन हॉटेल सा सूप करून घेयला फर्स्ट डीश केलें हांवें किचना परतून एंटर जालो आतां चोया हाल कितें पडटलें मागीर सद्या हॉलिडेयाचेर सिकाचेर हाडून कितें कोण दिमू सांगलें तेका आतां एक वीक आनी एक वीक उरलो हा म्हगेलो सो फायदो काडून भोंवतालो आनी होलस्टराची क्लास जाली काबार आनी हांव येयला आतां 800 फोडपाक म्हाका फोडूंक मेळना आसलें कित्याक आवाज जाता न्हू तेंचे थिंग सांगलो न्हू 800 हाडलो म्हणून हितूनसून क्वॉलिटीसून म्हणजे 3 पावंडा कित्याक आनी प्लस हेंच रेस्ट कोत्ता थिंगा हेंच आपण 4 जालो हें रांदून सो आतां रेस्ट कोत्ता आनी आतां 800 फोडटा ओके आनी हेचो आतां हें 800 फोडलें सो हें जून जाला चोय ग्लासान घालता हांव तो इतलें मेळ्ळो कितें व्हडलें तोप बंद जाय आसलो तर उदो तुका बरें आहा गोड स्कायलन आहा पळय ताचो स्कायलन हो स्कायलू स्कायलो कितें म्हणटाय रे स्कायलन आहा पयलें घे वयता हिंगो तोपरी काडपा लाय काड टॅप दवर आनी आतां स्कायलन पिता आनी टेस्ट सांग रे केसो जालें मामाक ग्लासान भायर येता तोंडांतल्यान न्हू लायणी आहा चोय काल एक दिलो तेका हांवें बरो लागलो म्हणटालो केशें आहा रे हा गूड पुरो आनी उरलो वचय आत्ता पिता कोकोनट वॉटर न्हू हाडचा रावदा तें हेजो उरलो आनीक फोडटा उदक तें पिल न्हू पावलो ना तेका आनी जाय खंय वॉटर रे 4 हाडलो हांवें 2 हायली कोण जाल दीस म्हाका ते गेले आनी तुमकां दाखयता आनी चोय हांव कोडी करपा हाडी कांडी दवरली चोय जून जालाय सो पयर 2 हायलो ती बरी आहली ही मातशी जून कातली चड जाला कातली उदक बरें आहलें गोड चोय पिल तो म्हाका बीन दिल ना
म्हाका दिलना तेणे दिलना पिन ना. दिलना बेश्टा आता दिलना पयला हाडले म्हाका सँडविच लाले हांवें एक दिल्लें ते सासून बेजार ते म्हजे आपण पिना हांवें पिनाका त्या दिसा हाडले दिसा फोडले आनी हेच घोंटले की दिनासतना आपल्यान पिल्ले आपल्यान पिलो हांवें सांगले आमगे घोंटले की दिलना मरे तुमी सांगलो काय खंय आनी घे बीन म्हूण हांवें म्हाका नाका म्हूण सांगलें तेंचो हांव पिलना ते गेले आतां लेंबडे शेतान म्हाका सांगता पी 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 म्हूण पी पी आता पळय आपणा रूच येयलो म्हूण सांग पिवपाची ना म्हाका येल ना सांग आतां एन्जॉय कातले हडसर कातलेचे नाल नाल मेळा पयर 2 हाडले ती बरी हाडली नाल एन्जॉय करता उदक बरें हाडलें गोड पूण ओके हांव आनी मागीर मेळटा तुमकां सद्या म्हणल्यार फ्लसी उलयतले सो विंटर स्टार्ट जालो न्हू वोसो खंय बीन मेळना सो इली घेन वच रे म्हणलो ताका या घेन बीन वयत जाल्यार मूड उरोवंक जाय तेगे मातशें घेन वचपाक आनी हांवें सायबिणी बरें काल लिडलां गेलो हांव गेल्लें बाबा इस्कला सावन पावय सो ते दोनाय फुलां हाडलीं मातशें डिफरंट हाडया म्हणलीं फुलां सो हांवें येल्लो आनी वायट हाडली आनी टेबल हांवें दुसरे भाशेन न्हेसयलें चयता वळटा आनी कितें सांगता खंय बीन घेवन वयत जाल्यार मागीर रांदून बीन जालें केला हें पुलाव आनी आळेन वांटून दवरलो हेतून दवरलो आहा मिक्सरा मातशें गरम जालें म्हण हांव बसून येयल्लें म्हाका सांगता रेस्ट घेवपा येयलें खंय ओके आनी ते दोगांय तेशें केलो आहाय सो तांकां सांगलें दिसान तांकां हांव ना टॅब दिना जावं टी बीन दिना सो सॅटरडे संडे मेळटाय न्हू सो त्या दिसा काडटाय ते बाड सारके चोवपाचे बट फूल डे दिना तांकां इवनींग मागीर बंद तांकां आतां सद्या ओके चल मेळटा तुमकां मागीर आनी फ्लॉसी घे जालें रांदून बी आनी कोडी केली ती दाखयता तांकां फ्लॉसी आपणाक कोडी दाखय हेजी मटन करी मटन शागोती हेजे सो बटाट बी कांय गायले ना तेणें कित्याक हांव बी खावपाक वता बटाट गायल्या सो तेका लागून म्हणजे पुलाव केला आनी म्हणजे रायस आनी हेचें कोडी इसवण ती बोडका आहलो न्हू तेजी कोडी कर म्हणलो तेका आनी थोडे चड काय नाका म्हणलें कोडी आमची त्या भाजल्या मातशें बरें लागताय ते आनी कोडी चड खावपा वचना आमी तितले अशें करून भाजल्यो बरें लागता सो आतां ऑपरेशन दाखयता तांकां सो एवढं पयलीं बी चोयल काय खबर ना तुमी सो दाखयता तांकां सो आतां मातशें पेकोत येयला मुगेलें ओके सो बॅक कॅमेरामान दाखयता फ्लॉसी मातशें दवरून लायता आनी हेचें मुगे ऑपरेशन केलें तें सो पेकोत येयला हिंग पेकला बट हिंग मातशें उरलो आहा हेचें चोवपा दिता तुमी गाय मातशें मोटें अशें मातशें व्हांवता हिंगा सद्या बट हिंग पेकला उदक अशें येता हिंगसून सो तें मातशें उरलो आहा सो ह्या दिसा मातशें बटाटे बी एवॉयड केलो हांवें भाजी बी खावपा अशें करून लायक सो तेका लागून मेनू मातशें हाडलो आहा आमगेलो ओके आनी हेंचें हिंगा म्हाका ना हाती कडकड येता आतां ऑपरेशन केलें तेन्सून हेजे बोट हें हात कडकडल्या भशेन जाता सो चोय अशें करून शेक जाता मुगेलें सो टायट दवरल्या पासून अशें करून हात हालता सो ऑपरेशन केलें तेन्सून म्हाका हें प्रॉब्लम जाला आनी हेचो हिंगसून म्हाका ना मुयेन येता हेचो इतलोच सो पयर डॉक्टरा सांगलो हांवें तांकां लायक कितें म्हाका म्हणलें हिंगसून मुयेन येता मू इतलो पाटाचो अशें करून बोट लायलो न्हू एशान बी कांय ना बट हेचो हिंगसूनच हिंग बी ओके आहा बट हेचो इतलेसो न्हू हें जाता आनी हात कडकड येता हाजे सो तो म्हणपा लागलो हें आनी 4 विकान चोया मू सो 4 विकान सारकी जायना जाल्यार परतून ऑपरेशन करूंक पडटा मू सो हांवें मागीर चड डीप गेलो ना तांकां कांय विचारूं ना अशें करून की खंय ऑपरेशन करता चोया म्हणलें 4 विकान कितें सारकी जाता जाल्यार तो म्हणल्यार 4 विकांनी खंय सारकी जायना जाल्यार चोवपा पडटा मू सो परतून ऑपरेट करूंक पडटा म्हणून सांगपा लागलो ओके आनी तुमकां हांव सावंड दाखयता हेजो ओके कॅमेरा लायन सो हांव मागीर हेजे फोनाचेर सावन रेकॉर्ड करता आनी तुमकां दाखयता ओके सो चोय हांव कशें करून रेकॉर्ड करता सो तुमकां अशें करून लायन दाखयता चोय कित्याक हांवें फोन अशें करून रेकॉर्डिंगाचेर दवरला आनी मातशें उगरा रावपा पडटलें ओके
आणि हय आतां एपॉयंटमेंट आहा आनी जाय ती सो ह्या म्हयन्या एंडा एपॉयंटमेंट दिलो आहाय म्हाका सो ती मागीर वचून जाय चोवपा कितें सांगता तें चोवपा जाय ब्लेस यू आनी म्हणल्यार तुमकां ते दिसा हांवें सांगलो ना सो ऑपरेशनाक गेलो न्हू सो ऑपरेशनाक गेलो हांव लायक चड कांय सांगूंक पावलो ना सो हांवूय मातशें हारलो सॉरी ऑपरेशनाक गेलो न्हू सो एक 1 o'clock हय एका कितें भितर येयले तेमी आनी 3 काबार जाला 3:15 समथींग सो भायर काड म्हणल्यार 3:30 जाली सो एका वयलो ते आनी ते दिसा हांव मातशें भिल्लो ओके सो भिलो म्हणल्यार व्हडली लायटी बी चोयन तेंगेल्यो सो हांवें केन्ना ऑपरेशन चोयलें ना अशें करून सो नाका केलो म्हूण गेलें बट हांव अनकॉन्शियस जालो लायक सो म्हाका कांय खबर नासलें आनी फ्लॉसी प्रेग्नंट आहलो तेन्ना मातशें गेलो हांव भितर बट तशें करून इतली हें भिल नासलो बट फर्स्ट टायम म्हाका अशें करून ऑपरेशन सो तेंगे ते व्हडली लायटी आसताय न्हू फोकस सो त्यो चोयन काळी दिसा गप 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 जातालें आनी तेंगे सगळी मागीर ती रेडी करताय म्हळ्यार एक टोटल 8 काय 9 कितू जाणां आहलो ती हांव तेंकां मेजतालो ओके सो सगळीं गुंवतालीं आसता तेशी सो इतले जाण स्टाफ आहलो तेंगेलो भितर अशें नर्वसनेस आहलो म्हाका सो देवा तुपाव म्हणलें आनी तुमगेलें मागण्यांनी बरें करून जालें ओके आनी आतां वयतलो हांव कामाक आतां 16th पासून एक जाला आतां 4 वीक जाले हॉलिडे घायलो आसली सो कंपनी थ्रू लायक हॉलिडे म्हणल्यार तेंको सीक नोट मागलो न्हू हांवें सो सीक नोट दिलो म्हाका हितूनसून 2 वीक म्हाका हॉस्पिटलांत तेम हें केलो चोय ऑपरेशन केलो तेम दिल्लो आनी मागीर तेम एक्स्ट्रा जाय जाल्यार मागीर NHS थ्रू एप्लाय कर म्हणलो सो NHSाक आनी एक 2 विका मागीर गेलो हांवें कित्याक मुगे मातशें आतां हें आहलो न्हू सो आतां मातसो जाता बट लिफ्ट करनाका म्हणलें म्हाका अशें करून हेवी चड कितें आनी लायट सो चड हेवी करूं वचनाका म्हणलां कित्याक तें आजून पेकल ना न्हू सो मॅच्युअर जाता म्हणल्यार आनी एक 4-5 months वयता म्हणून सांगताय ती लायक प्रॉपर सो आफ्टर दॅट मागीर डायलिसीस घडये आसतली सो चोया आतां किडनी GFR कितू आहा तो सो मुगे कोण फ्रेंड येवपा आहलो न्हू ती पावली आसतली सो उलतें मागीर सांगता तुमकां ओके सो ती फोन कोत्ताय मातशें आमगेलें जालें जेन बीन आनी तुमकां म्हणलो न्हू हांवें मुगे कोण फ्रेंड येवपा आहलो म्हूण सो तो फ्रेंड आहा तो कॅमेरा शाय सो तो येना खंय आनी चोय तेंगे बाय आनी येयलाय चोय दाबाय तुगे नांव कितें एवली आनी तूं कॅनविया ओके आनी ती आमगेलो यूट्यूब चोयताय सो ती बाबा तेंका मेळो येयल्ली केन्ना सांगता खंय आनी चोय तेगे मिसीस ओके एक चोयला आसता तुमी गोवा डेया सो गोवा डेया आहलो तें आनीक पाटी ते गायल्लें आनी तो आहा तो आमगे कॅमेरा शाय आहा मातसो चोयता हारशांतल्या मागीर बी दाखोवपा मेळटा जाल्यार आपणाक काडना खंय सो तेंका रावता आमी जेवपाक सो मागीर तेका लागून जेवपाक मातसो लेट जालो ओके जेयली आनी आतां मातशें बसलो हाय हय चोय फ्लसी आयज बरें करून जेयलें न्हू गो आयज इसणाक घडये पेट काडणें आतां ती आहलो न्हू मातशें उणें जेयलें तें मागीर सांजे चड जेतलें तरी बस आमगे दाळ चुकली हय दाळ आनी इसणां फस्ट सांगता तें कडी करपा पड म्हाका आनी स्कायला न्हू चोय पोंदा आहा दाखयता चोय स्कायला कदला पोंदा ए स्कायलो आनी वॉल्स्टर टीव्ही चोयता ती टीव्ही चोवपा बसलो हांवें चोय टीव्ही चोयताय ओके सो हांव मातशें खबर मारताय तेंचे कडेन आनी मागीर तुमकां मागीर स्टोरी उरलो आहा ती मागीर सांगता तुमकां मुगेली आतांची ओके आनी चोय आतां आमी बसलाय मुगे सो फ्रेंड ती येयलो ती गेली आनी बरें आसलें ती येयलोली टायमपास जालो मातसो जाय दिसांनी येयलो मो तेगे भुरगीं आहलीं सो ती व्लॉग बी चोयतालीं आमगेली आनी केन्ना लागलो खंय ती तेका या मो ओके सो बरें आसलें आनी स्कायलान यू एन्जॉयड विथ देम या यू प्लेड ना स्कायलान बी बरो खेळ्ळो तेणी बरो ती खेळ्ळी आनी वॉल्स्टर एन्जॉय जालो आनी आतां ती गेम खेळो पळय हेंचें स्टॅकिंग गेम या ओके सो आमचे केन्ना खेळटाय टायमपास करपाक हाती काडलो आसली ती येयलाय तेन्ना आनी हय तुमकां सांगता न्हू हांव मुगेली हाती खबर खंय पावलो तो म्हाका खबर आसना
सो आयकला आसतना तुमी आवाज हातीचो तेश कोन आवाज येता सो स्कॅनिंगा बी कितको आवाज येता तेश कोन कोण किचड मारताय गायज ते ओके आनी ते मातशें चालू आसून जाय खंय सो तो आवाज येता सो तो आवाज येना जाल्यार मागीर हें स्टॉप जालें म्हणून सजमोवपा खंय सो तेश कोन सो मागीर पोतून करप पडटा सो उंगरी मारलो ते मागीर हातीकूच हाती मारली आनी फेसा वयल्यान मदें कुडको घायल्लो ओके आनी फकत लायक पुलींग जाता तें कळटा म्हाका बट हाती उंगरी मारलो आहलो न्हू सो सिद्दां आहलो मागीर तें जातालें मदें कितें जाता ओके ओके काय म्हण बट म्हाका लागलो पोटा भूक सो मातशें लायट करून यो म्हणलो तें म्हाका ब्रेकफास्ट बी सो हांव लायट करून गेल्लो कित्याक 11:30 कितें आपयलो तें म्हाका 11 कितें सकाळीं आनी एका कितें ऑपरेशना वयलो आनी मागीर पोटा लागलो भूक सामकी सो मागीर कोत्त म्हणल्यार 3:30 कितें जालें म्हाका भायर हाड म्हणल्यार वडा म्हणल्यार मागीर पोटा भूक लागला म्हाका कांय जायना म्हणलें सो आय एम हंग्री म्हणून सांगलें सो ती हांसपा लागली सो मुजे बराबर येयले ते दोन फ्रेंड होको चोयलोले बट तेगे एक्सपिरियन्स घेवपाक फर्स्ट टायम ते आनी मागीर तें बोजात जाता तो प्लास्टर लायलो आहलो न्हू तेगे तो हें केलो तो आसतना स्कायलन साप तेजे बरें वचना आसलोलो मागीर 5 काय 6 दिसांनी तो आमी तेगेलो काडलो अशें करून हें जावपा तो म्हणपा आपणें भितरल्यान व्हरपाता बट एक्चुली ताका सांगलो तो 3 दिसांनी काड म्हूण तेजे वयल्यान उदक बीन घालून जाता बीन म्हूण बट आसतिया म्हणल्यार आमगे सेफ्टी लागून म्हणजे तेगे हाती हें जावपा नाका बीन म्हूण आमी दवरलोलो बट 5 दिसां उपरांत तेगे तो हाती भितरल्यान ते टायट जायन तेका तो म्हणपा आपणें व्हरपाता सो मागीर स्लोली ते आमी काडले तेगेले सो ते काडटोरी स्कायलना दिसलें की तो बरो जाला आसतो म्हूण सारको तेका घे म्हूण सारको हें करी आपणें घे म्हूण तेका सांगलें आमी दाडाच्यान घेवूंक जायना यू कॅन करी मागीर सोजमायलें दाखयलें तेका जायना म्हूण तो जितो आहा तो दाखयलो वचना आसलोलो मातशें अशें करून बट तेका कितें करपा जाता सारकें तेका सांग दाडा कॅरी मी करी मागीर हांव तेका उबान एक हातीन बेश्टें अशें करून दितालें तेका बट हातीचे पेज घालपा न्हू सो हेसो आहलो आमगेलो 2 विकां चाट सो स्कायलनाच हांव बेजार केलो म्हाका दाडा आपणें घेयना हेयणा ओगी बसोन रावता बीन म्हूण आनी मागीर वॉलस्टर बीन विचारतालो आनी तेगे फ्रेंडागे बायल येयल्ली आनी दोगांय बाय येयल्यो तेगे व्हडली बाय सारकें स्कायलना विडियो चोवपा सामकें लायक कोत्ता हिंगेन स्कायलना बरें हेयटा आनी म्हाका तेंका सांगपा लागलें आपूण तुका विडियो दाखयता म्हूण सो तें बरें एक्सायटेड आहलें स्कायलना मेळोन आमकां मेळपा अशें करून केन्ना लागलो हूंय तें फ्रेंडागे म्हणजे आपणागे फ्रेंडागे दाडा थिंग या म्हूण अरे कहना क्या चाहते हो सो तीन गेली वचना म्हूण सांगतालें आपूण हूंय नेक्स्ट टायम येतो हूंय तेगे मामा सांगता नेक्स्ट टायम घेवन यो म्हूण आपणें पोत्तून हालया म्हूण तेणें सांगलें ओके म्हूण सो येता दोन जायते गिफ्ट एशें घेवन येयलाय ती आनी हांव तुमकां दाखयतां स्कायलन दाखयतलो चोय स्कायलन गेलो चोय दाखोवपा चोय हुंदीर धांवताय तेशें करून चोय हाडपा आनी चोय तें माळटें स्कायलन दाखयता चोय कितें रे रेस्का थँक्यू म्हणलें तेंकां द बेबी एंड ऑल थँक्यू म्हणून गो सो दाखय मरे कितकी दिल तें थँक्यू अंकल आंटी एंड बेबी आय लायक यू केम हियर and I enjoy very much. दाखय आनी दाखय कितें दिला आनीक नेक्स्ट गाडी मेळटोरी आनी कितें दिसती पडटा का What is that? Lego. What is that? For you. For me? Let me see. What is that? Caterpillar. Caterpillar cake huintice. Oh. It's for me now. Show what is that? Let me see. Compass is to. So ya kitte to open kotto. रात जातो मरे आलसो खाण दाखोवंक पडटलें Okay, let me see. Okay. Compass aso ha कितें चोया
कंपास बॉक्स हय सो कंपास बॉक्स त्याचे पेन्सिल घालपाच्यो मे बी दीस इज फॉर वॉल्स्टर इट्स नॉट फॉर यू हय या आनी हितूय हाय पेन्सिल रब्बर तेश कोन हा आनी दिलो हाय चॉकलेट मेलो जॅम मेलोज हेचे आनी दिलो हाय हेचे चॉकलेट्यो सो चॉकलेट एंड बिस्किट्स सो जायत घेवन येयलाय ती थँक्यू वेरी मच तुमकां इतली हाडपाक गरज नासलें बट तुमी येयली आमकां बरें दिसलें न्हू रे वॉल्टर एंड स्कायलान लागलो असो ओपन करपाक आपणें बॅग मेळ खूंय केसली बॅग मेळ्ळी ती खूंय तेगे इस्कला घेवन वचपाची बॅगां न्हू रे सो मागीर हा उरलो काम न्हांवपाक जाय तेच करपाक जायो सो वॉल्स्टा म्हणलोलें न्हांवपा तयार करया म्हूण नाजाल्यार मागीर लेट आनी जाता सो हय आयज मुगे व्हिडिओ हांव हिंगा एंड कोत्ता तुमकां तर सपोज आयज मुगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय ओके टिल देन टेक केअर बाय बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मोग आसती